वाडेर आमगे बाब फिलिपीन बाब फिलिपीन आणि तेंगे घरा उज पेटवलो आणि उज पेटोन एवरीथिंग इज गॉन सगळें लासोलें. आम आज हिंग येयले आमच्या वाटेन आमको कितें सपोर्ट जाता एज अ MLA फ्रॉम आवर पर्सनल साइड वी हॅव हेल्प्ड हिम विथ 1 लाख रुपी. बट हे आता सुमार एक 10-12 लाख रुपयाचे तेका लॉस जालो काम आहा आणि पावसा टाइम. सो इमिजिएट जावपा जाय हो सपोर्ट म्हळ्यार तो इमिजिएट. आता आम कितें कोन्न तेका इमिजिएट सपोर्ट केलो तेच भाशेन गव्हर्मेंटाक प्रोसिजर आसपाचो की इव्हॅल्युएट करून इमिजिएट ताका सपोर्ट मेळपाचो विथइन 48 आवर्स. पूण एक फंड रिलीज जावपाचो न्यू पेमेंट हे करपाचे फायल भरपाच्यो फॉर्म भरपाचे वेन इट इज अ जेन्युइन केस लायक दीस. सो आय थिंक समवेअर वी आर मिसिंग. आणि हे हांव न्हू हेज्या पयलीं आमगे पाथ लासलोली वाडेर बिचाचेर तेन्नाय तसल्यो खबरो फिशरीजा गेल्यो. सो समवेअर वी आर मिसिंग इम्पॉर्टंट थिंग्स लायक दीस टू हेल्प पीपल इन एन एमर्जन्सी. मुगे एकू रिक्वेस्ट चीफ मिनिस्टराक हांव तुका एक लेटर हाडून दितलो तुगे फंडांतल्यान जरी तरी तुज्यान तांकां एडिशनल सपोर्ट करपाक जाता. इट वूड बी ऑफ ग्रेट हेल्प अँड वी हॅव टू पुट अ सिस्टम इन प्लेस दॅट सच कायंड ऑफ सिच्युएशन्स अमाउंट हॅज टू बी सँक्शन इमिजिएटली. ना जाल्यार मुखार लोकां आनी कांय गरज ना कोणाची इमिजिएट पावत तेंच जाय. नाम लोशा रॉड्रिगीस आणि संडे आमगे एक्सिडंटान आमगे घरा हॉस्पिटल. सो आम इमिजिएटली मुगे नेबर्जान आनी सगळे आमी फायर ब्रिगेडाक कॉल केलो. तो 1 आवर लेट जावन आमगे दुसरे रूम ऑलमोस्ट बंद जावपाचो आहलो. फायर ब्रिगेड इफ टायमार आलो जाल्यार इतू डॅमेज जावपा न्हू आज. आनी ऑन टॉप चड लेट जायन आमगे ऑलमोस्ट आख्या घरा पावलोलो. आनी आतां मुगे डॅडागे सगळे इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट्स प्रॉपर्टी पेपर्स बी सगळे बंद जाले. बट गव्हर्मेंटा हातीसून आमकां कांयच हेल्प जालें ना. वयल्यान ती आमगे इम्पॉर्टंट वस्तू बंद जालो आहे. आनी ताका आतां बँकान तूं तेगे FD बीन आहाय ते ताका काडूंक मेळ्ळें बिकॉज ताका सर्टन प्रूफ नाय म्हूण. सो गव्हर्मेंट तें पोतपोतून ताका हूंय धाडटा आनी तेगे प्रोसेस सारको स्लो जाला. बीग थँक्यू टू सर वेन्झी फॉर हेल्पिंग अस थ्रू फायनान्शियली अँड थँक्यू सो मच.